नमस्कार, हांव गिरीश नाडकर्णी आनी तुमचे मुखार सादर करता एक कविता बारस. कवितेक सुरवात करचे पयलीं तुमकां ह्या फाटली थोडी काणी सांगता. कोठारबाग नावेली हांगा शेतान पुजेक सुरवात करचे पयलींच पुजा करनासतना शेतान जोत आनी नांगर घालो आनी मानग्यान जोत मनशा सकट खालें. 2 बैल आनी 1 मनीस गेलो. तेन्ना गांवच्या लोकांनी थारायलें की हाजे फुडें थंय देवाक 12 माण भात, कुळथाची पिठी, आळू आनी अशी बारस करून घुमटी सजोवन त्या देवाक पुजा करून अर्पण करप आनी ताज्या नंतरूच शेताच्या कामाक सुरवात करप आनी ताजेरूच आदारीत आशिल्ली ही म्हजी कविता. कवितेचें नांव आसा बारस. त्या काळांतली ही कविता जेन्ना जमीन नांगरता, शेतां भातां पसवता तेन्नाच मनशाचें पोट भरता. पोट मारून जोत केलें मनशान आनी शेतांतलें जोत मनशा सकट खालें मानग्यान. आयली गांवाचेर हावळ, भागतली कशी भूक. एकठांय आयले सगळे सुदारपाक आपली चूक. आयले ब्राह्मण क्षत्रीय भगत, गाराणें घालपाक आयलो घाडी. रिंगणान बांदली सत्री आनी धोलार मारली बडी. बांदली बारस, सजयली बारस, कुळथाची पिठी, 12 माण भात, आळू वडे 5 पाल्याची भाजी. लागता सगळ्या लोकांचो हात. वाजत गाजत व्हरता बारस, लायता भरपूर फोग. एकवटता सगळो गांव, दाखोवंक सैमाचेर आपलो मोग. शेत नांगरून भात पिकता, वाऱ्याचेर भांगर धोलता. कश्ट केल्यारूच फळ मेळटा आनी सैम राखल्यार सैम फळटा. देव बरें करूं.